लक्ष्मीदास मंगेशकर, गोवा स्टेट ब्रांच ऑफ यूथ हॉस्टेल असोसिएशन ऑफ इंडियाचो वायस प्रेसिडेंट आणि आमची युनिट मडगांवचो सेक्रेटरी. आमी हो 8 एसाइड ट्रायबल टुर्नामेंट हांगा दवर्ले ग्राउंडार घडोवन हाडिल्लो आसा. मुख्य कारण कितें आसा, ट्रायबल जे आसा आमचे यूथ हे भागांत आसात आनी तांकां मुखार काडपा लागून असले टायपाचे टुर्नामेंट आमी घडोवन हाडटा हांगसर. आनी हो आमचो तिसरो टुर्नामेंट म्हणजे 2019 सुरू जाला, मागीर 20, 21, 22, 23, 24, 25 मदीं खाडा पडिल्लो. आतां परत अंदू जालो आनी तुमी ते सगळे ट्रायबल ऑल ओवर गोवाचे इंटर विलेज जे पळय आसा टिमी त्यो हांगा पार्टिसिपेट जातात. आयज पयल्या राउंडाचो पयलो राउंड आसा आनी अशें करून फाल्यां दुसरो राउंड आनी फायनल गेम फाल्यां जातल्यो सगळ्यो. आनी आमकां खूश भोगता सांगपाक कितें हो आख्खो टुर्नामेंट डायरेक्टर स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स गव्हर्मेंट ऑफ गोवान हांच्या पालवान आमी घडोवन हाडटात. हातूंत सुमारे 300 भुरगे पार्टिसिपेट जातले. विंगड टिमी आसा, विंगड गांवचे टिमी आयिल्ले आसा आनी आतां टुर्नामेंट सद्या चालू आसा. कसले फॅसिलिटी दिता हांगा? सद्या आमी कितें केलां, तांकां टिमीक उत्तेजन मेळपाक लागून आमी सकाळचे येना फुडें तांचें रजिस्ट्रेशन करतात आनी तांकां च्या धाडटात. च्या धाडटकीर मागीर तेंची गेमी सुरू जातकीर तेंचे मदीं सुरू जातकीर जे पळय तांकां विकनेस आसा ताका लागून आमी तांकां लागून ड्रिंक्स दवरलेले आसात, टायम ड्रिंक्स. आनी मागीर दनपारां जेवण तशेंच सांजची च्या असो कंप्लीट दिसाचो तांकां आहार दितात आमी. आनी तेच्या भायर तांकां बरी सामकी बरी प्रायजां आसतलीं, कॅश प्रायजीस प्लस ट्रॉफीज आसात, तातूंत मुखार दिश्टी पडटा. आनी तेंची फक्त हे वाडोवपाक, प्रोत्साहन वाडोवपाक, भुरग्यांक वयर काडपाक. तशेंच आनी एक सांगपाचें म्हणल्यार दवोले गांवां करपाचें कारण कितें, हे दवोलेचें ग्रावंड दवोलेचें नांव सदांच पेपरार दुसरे बाजून येता, पूण आज आमी ते पॉझिटिव्ह बाजून हाडपाक लागून हांगा सगळे दवोले ग्रावंडाचेर कितलेशे स्पोर्ट्स चलतात. फुटबॉल चलता, क्रिकेट चलता आनी हो ग्रावंड एक हब जाल्ले आसा हांगा स्पोर्ट्स हब. ताका लागून मुद्दम दवोलेचें नांव वयर काडपाक लागून हो एक घडोवन हाडिल्लें आसा. ताचे फायनल केन्ना जातले? फायनल फाल्यां 5 वरांचेर जातली. तर आमकां आमचे प्रेसिडेंट जे गोंयचे पयलींचे मुख्यमंत्री दिगंबर कामत ह्या संस्थेचे प्रेसिडेंट आसा ते आसतले. मागीर आमचे डायरेक्टर स्पोर्ट्साचे डायरेक्टर अरविंद बाब कुट्टीकर आसतले. तशेंच लोकल आमचे पंच सरपंच हेय बी आसतले. थँक्यू. टिका संघ काम ना माइक. थैंक यू. गॅलक्सी आणि टिकलपाली मातशी आपली लायनअप दिवची. आमच्या लायनअप पावली आसा ती अशी नॉट. Dinasca, where are you? Come to watch the football. Thank you. अरे ढोल आसपास ढोल आसपा ट्रेनी ट्रॅक बी काढून बावला मी सरकारला वाटत थिंगसन ढोल शॉर्ट्स रमेश Rosario. लक्ष्मीदास मंगेशकर, गोवा स्टेट ब्रांच ऑफ यूथ हॉस्टेल असोसिएशन ऑफ इंडियाचो वायस प्रेसिडेंट आणि आमची युनिट मडगांवचो सेक्रेटरी.
आमी हो 8 एसायड ट्रायबल टुर्नामेंट हांगा दवोले ग्राउंडार घडोवन हाडिल्लो आसा. मुख्य कारण कितें आसा, ट्रायबल जे आसा आमचे यूथ हे भागांत आसात आनी तांकां मुखार काडपा लागून असले तरेचे टुर्नामेंट आमी घडोवन हाडटा हांगसर. आनी हो आमचो तिसरो टुर्नामेंट म्हणजे 2019 सुरू जाल्ला, मागीर 20, 21, 22, 23, 24, 25 मदीं खाडा पडिल्ला. आतां परत अंदू जालो आनी तुमी ते सगळे ट्रायबल ऑल ओव्हर गोवाचे इंटरविलेज जे पळय आसा टिमी त्यो हांगा पार्टिसिपेट जातात. आयज टुर्नामेंटाचो पयलो रावंड आसा आनी अशें करून फाल्यां दुसरो रावंड आनी फायनल गेम फाल्यां जातल्यो सगळ्यो. आनी आमकां खूश भोगता सांगपाक कितें, हो आख्खो टुर्नामेंट डायरेक्टर स्पोर्ट्स एंड यूथ अफेर्स गव्हर्मेंट ऑफ गोवान हांच्या पालवान आमी घडोवन हाडटात. हातूंत सुमारे 300 भुरगे पार्टिसिपेट जातले. विंगड टिमी आसा, विंगड गांवचे टिमी आयिल्ले आसा आनी आतां टुर्नामेंट सद्या चालू आसा. कसले फॅसिलिटी दिता हांगा? सद्या आमी कितें केलां, तांकां टिमीक उत्तेजन मेळपाक लागून आमी सकाळचे येना फुडें तांचें रजिस्ट्रेशन करतात आनी तांकां च्या धाडटात. च्या धाडटकीर मागीर तेंची गेमी सुरू जातकीर तेंचे मदीं सुरू जातकीर जे पळय तांकां विकनेस येता ताका लागून आमी तांकां लागून ड्रिंक्स दवरलेले आसात, टायम ड्रिंक्स. आनी मागीर दनपारां जेवण तशेंच सांजची च्या असो कंप्लीट दिसाचो तांकां आहार दितात आमी. आनी तेच्या भायर तांकां बरी सामकी बरी प्रायजां आसतलीं, कॅश प्रायजीस प्लस ट्रॉफीज आसात, तातूंत मुखार दिश्टी पडटा. आनी तेंची फक्त हे वाडोवपाक, प्रोत्साहन वाडोवपाक, भुरग्यांक वयर काडपाक. तशेंच आनी एक सांगपाचें म्हणल्यार दवोले गांवां करपाचें कारण कितें, हे दवोलेचें ग्रावंड, दवोलेचें नांव सदांच पेपरार दुसरे बाजून येता, पूण आज आमी ते पॉझिटीव बाजून हाडपाक लागून हांगा सगळे दवोले ग्रावंडाचेर कितलेशे स्पोर्ट्स चलतात. फुटबॉल चलता, क्रिकेट चलता आनी हो ग्रावंड एक हब जाल्ले आसा हांगा, स्पोर्ट्स हब. ताका लागून मुद्दम दवोलेचें नांव वयर काडपाक लागून हो एक घडोवन हाडिल्लें आसा. ताचे फायनल केन्ना जातले? फायनल फाल्यां 5 वरांचेर जातली. ताचे भितर आमकां आमचे प्रेजिडेंट, जे गोंयचे पयलींचे मुख्यमंत्री दिगंबर कामत, ह्या संस्थेचे प्रेजिडेंट आसा, ते आसतले. मागीर आमचे डायरेक्टर स्पोर्ट्साचे डायरेक्टर अरविंद बाब कुट्टीकर आसतले. तशेंच लोकल आमचे पंच सरपंच हेय बी आसतले. थँक्यू. Because I'm going to come on a mic. Thank you. गॅलक्सी आणि डिकलपाली मातशी आपली लायना पडत दिवची. आमच्या लायना पावली आसा ती अशी नॉट. What should I say? राउंड गुंडार पावल दोन सरकारकडे राउंड पावल Dinasca, where are you? Come to watch the football. Thank you. रस्त्यावर रस्त्यात साईडीन. अरे थिंगसन ढोल आसपा पार आसा ढोल आसपा ट्रेनी ट्रॅक बी काडून पावल आमी सरकारा कडेन थिंगसन ढोल शॉर्ट्स कोण थिंगा पिपा ऐसा मैडम है ना रमेश Rosario.